नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आयच्या मन की बात कार्यावळीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें की स्वच्छ भारत मिशनाच्या यशाक लागून वेस्ट टू वेल्थ हो मंत्र लोकां मदीं लोकप्रिय जाला आनी लोकांनी रेड्यूस, रियूज, रिसायकल ह्या विशयाचेर उलोवपाक सुरवात केल्या. हे संबंदी प्रधानमंत्र्यांनी मन की बात कार्यावळीत 74 वर्सां पिरायेचे सुब्रमण्यम हांचो उल्लेख केला, जे खुर्च्यो दुरुस्त करून परत वापरण्यायोग्य करतात. ह्या व्यक्तीन 23,000 परस चड खुर्च्यो दुरुस्त करून ती परत वापरण्यायोग्य केल्यात. लोक तांकां रिड्यूस, रियूज आनी रिसायकल म्हळ्यार RRRचो चॅम्पियन म्हणटात अशेंय मोदी हांणी सांगलें. सुब्रमण्यम हांचे खाशेले यत्न कोळिकोड सिव्हील स्टेशन, PWD आनी LIC कार्यालयांनी पळोवंक मेळटा अशें मोदी हांणी सांगलें. मन की बात हातून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हजो उल्लेख केल्ल्यान म्हाका खोस जाता. हांव पोरणी खुर्ची दुरुस्त करतां. पिरायेच्या 16व्या वर्सा कामाक सुरवात केली. आतां हांव 74 वर्सांचो आसां. तशेंच घरा वचून खुर्ची दुरुस्त करतां. आयज हांव खूब खोशी जाला अशें सुब्रमण्यम हांणी म्हळें. जल सहेली नांवाच्या झांसी जिल्ल्यांतल्या उदका स्वयंसेवकांची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तोखणाय केली. जांच्या ह्या यत्नांक लागून जिल्ल्यांतल्या बाबिना वाठारांतल्या घुरारी न्हंयेचें कायापालट जालां. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना झांसी जिल्ल्यांतल्या सिमरवारी गांवांतल्या बायलांनी सांगलें की पयलीं धरण नाशिल्लो आनी उदक वाया वतालें. गिमाच्या दिसांनी लेगीत लोकांक पिवपाच्या उदकाचो उणाव भासतालो. उपरांत तांणी न्हंयच्या पुनरुज्जीवना खातीर एकठांय येवन काम करपाचो निर्णय घेतलो. सरकारी RG कार मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटल कोलकाता हांगाच्या कनिश्ठ दोतोराचेर बलात्कार आनी हत्ये केल्ल्या प्रकरणांत फाल्यां सर्वोच्च न्यायालयांत सुओ मोटो सुनावणी जातली. सर्वोच्च न्यायालयाच्या संकेतथळार प्रकाशीत करपी वळेरी प्रमाण मुखेल न्यायाधीश DY चंद्रचूड हांच्या फुडारपणा खाला 3 न्यायाधीशांचे खंडपीठ 30 सप्टेंबर ह्या प्रकरणाची सुओ मोटो सुनावणी परत सुरू करतले. फाटल्या सप्तकांत न्यायाधीश JB पार्डीवाला आनी मनोज मिश्रा हांच्या खंडपीठान अस्तंत बंगाल सरकाराचे विनंतीचेर 27 सप्टेंबराची सुनावणी फुडें धुकलपाचो निर्णय घेतलो. हाचे आदीं रातच्या वेळार बायलां दोतोरांक कामार दवरचे न्हय अशें राज्य सरकाराचे आदेशा कडेन लक्ष वेधल्या उपरांत सर्वोच्च न्यायालयान हुस्को उक्तायला. सर्वोच्च न्यायालयाच्या हस्तक्षेपा उपरांत अस्तंत बंगाल सरकारान सर्वोच्च न्यायालयाक आश्वासन दिलें की लैंगीक समानतेच्या मूलभूत घटनात्मक आधारार पड्डो घालपी अशे अटी घालचे नात. हे घडणुकेची स्वताहून दखल घेवन सर्वोच्च न्यायालयान ही घडणूक भिरांकूळ आसा अशें सांगलां. ताका लागून देशभरांतल्या दोतोरांच्या सुरक्षेचो प्रश्न उप्रासला. तशेंच सर्वोच्च न्यायालयान देशभरांतल्या वैजकी वेवसायिकांचे सुरक्षे खातीर उपाय सुचोवपा खातीर राष्ट्रीय कार्यदळ NTFची स्थापना करपाचो आदेश दिलो आनी दोतोरांची सुरक्षीतताय ही एक सर्वोच्च राष्ट्रीय चिंता अशें निरीक्षण नोंद केलां. पंचायती राजचे केंद्रीय मंत्री राजीव रंजन सिंग फाल्यां नवी दिल्लीत सबकी योजना सबका विकास ह्या नांवान फामाद आशिल्ल्या येवजणेच्या राष्ट्रीय कार्यशाळेचें उक्तावण करतले. अधिकारी वेंचून आयिल्ले प्रतिनिधी आनी हेर भागधारकांक उच्च दर्जाची आनी प्रभावी पंचायती उदरगत येवजण तयार करपा खातीर गरजेची कुशळटाय आनी रणनितीन सज्ज करपाचो हे कार्यशाळेचो हेत आसा. हे कार्यशाळेत वेगवेगळी केंद्रीय मंत्रालयां आनी विभागांचे प्रतिनिधी, राज्य खात्यांतले प्रतिनिधी, प्रशिक्षण संस्थांचे प्राध्यापक आनी पंचायतींच्या वेगवेगळ्या पावंड्यावयले वेंचून आयिल्ले प्रतिनिधी एकठांय येवन उत्तम पद्दतीचेर भर दितले. वित्तीय वर्स 2025-26 खातीर पंचायत उदरगत येवजण्यो तयार करपा खातीर लोक येवजण मोहीम 2024-25 आनी राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान RGSAचो वर्सुकी कृती आराखडो 2024-25 अहवाल ह्या वेळार प्रकाशीत करतले. तशेंच पंचायती राज मंत्रालयाच्या संकेतथळाची हिंदी आवृत्ती सुरू जातली. संवसारांतल्या सगळ्या देशांमदीं भारताची बॅलन्स शीट सगळ्यांत बरी आसा अशें केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी स्पश्ट केलां. संकल्प ट्रस्ट फावंडेशनान आयज नवी दिल्लीत आयोजीत केल्ल्या व्याख्यानमाळेच्या 10व्या आवृत्तीत सत्रांत उलयतना मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें की हेर देशांच्या तुळेंत भारतान उच्च वाड आनी उणी चलनवाड पळयल्या. मंत्री वैष्णव मुळाव्या साधन सुविधां मदीं गुंतवणूक, समावेशक उदरगत, उत्पादन आनी कायद्यांचें सोंपेपण ह्या अर्थीक वाडीच्या 4 खांब्यांचेर उलयले. डिजिटल भौशीक मुळाव्या साधन सुविधांची तोखणाय करतना तांणी सांगलें की भारतांत संवसारांतली सगळ्यांत प्रगत फारीकणी पद्दत आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.